हॅलो गायज, वजन असा माझा मिनी ब्लॉग 46 लाईफ इन कुवेट. आणि सकाळ डेलीच्या भाशेन सकाळ सकाळी ड्युटेक भायर सरलो. पळयता आतां तुमकां खबर आहा ट्राफीक आसतात. तुका कुवेट म्हटल्यार ट्राफीक, खंय वच तूं ट्राफीक. मागीर कामासून येवन म्हटल्यार चल रांदया म्हटल्यार आयज दाळ करया. आयज वॅज आशिल्लो हांव म्हणून दाळ करपाक घेतली. पळया सगळे इंग्रिडियंट्स ताका लागता दाळीक. आणि पळय म्हाजी दाळ जाता रेडी. पळय कशी दिसली तुमकां दाळ. तुमकां समज अशी करपा जाय न्हू, म्हाका कमेंट्सान सांगा, हांव सांगता तुमकां. ओके, ही पळय जाली एट लास्ट रेडी जाली. आणि मागीर म्हाका परतून ड्युटी पडली म्हणून भायर सरला. भायर सरतनचे मग तुमकां म्हटलें ही प्लेस दाखोवया म्हणून. हें ऑफीस कोणाक खबर आहा, जे कोण कुवेटाक काम करता न्हू, एकदां तरी ह्या ऑफिसान गेलेच ते कोण न्यू येता वयताच. हें कसलें ऑफीस तें सांगा. खबर ना जाल्यार मागीर तुमकां सांगता नेक्स्ट टायम कसलें तें. आनी पळयता जाल्यार हे सगळे फ्लॅग लायलेले. हे पळय हे अशें फ्लॅग लावप म्हटल्यार खंयचो मिनिस्टर येवपा आसा कुवेटाक ह्या कंट्रीचो. हे कंट्रीचो फ्लॅग जावन आसा म्हाका दिसता व्हिएतनाम. व्हिएतनामचो फ्लॅग हो. अशें लावप म्हटल्यार कळपाचें हो आतां कोणूय येवपा आसा व्हडलो मिनिस्टर. हे तुका फक्त एअरपोर्ट टू बयान पॅलस आहा न्हू तितलें म्हटल्यार लागता. कोण येवपा आसल्यार इंडियेचो आमचो प्रायम मिनिस्टर येयलो तेन्नाय लागलेलो इंडियाचे फ्लॅग. हांवें घातलेले तेन्ना. मागीर येयलो जेवन येतकीच मागीर परतून भायर सरलो. म्हाका वचपाक आसलेलें एक जाग्यार. पळयता जाल्यार थंय कितें, थंय हायपर मार्केट आसलेलें. पयलीं सिटी सेंटर म्हणटाले आमी, आतां तेजें हायपर मार्केट केलां तेंच्यांनी. तेजे भितर सरलो. पळोवया म्हटलें कितें ऑफरी आसा तें. आनी खरेंच बरें ऑफरी आशिल्ले ह्या आयलँडांचेर. मागीर आनी कितें तुमकां जाय जाल्यार बरें ऑफरी आशिल्ले. पळय फ्रेश वेजिटेबल आसलेले सारके. वेजिटेबल फ्रूट्स. आनी एक म्हाका पळय केदो व्हडलो पळय दुदी दिश्टी पडलो तो. देवा सायबा, पळय म्हाजें तोंड सुद्दां लागना ताका. पळय केदो व्हडलो तो. हांवूय अजाप जालो हें पळोवन. मागीर म्हटलें तुमकां बर्गर दाखोवया. बर्गर स्ट्रिप्स हांगा बरी ऑफरी आसा. मुद्दम वचून पळया तुमी जाय जाल्यार. मागीर म्हटल्यार तुमकां चल चॉकलेट सेक्शन दाखोवया. कोणाक असले खंयचे चॉकलेट लायक कमेंट्सान सांगा म्हाका. आनी हे ट्रॉबलर म्हणटा ते इतले सवय आसलेले हांवें जाल्यार आजून कुवेटाक पळोवंक ना. ही 2 दिनारान ट्रॉबलर. हय ट्रॉबलर स्निकर्स बरें तुका हांगासर ऑफरी आशिल्ले. खरेंच हांगा फर्स्ट टायम हांव पळयता असले ऑफरी. हेज्या पयलीं गेल्लो हांव पूण म्हाका इतले बरें दिसूंक नासलेले ऑफरी. पूण ह्या फावटी बरेच ऑफरी आहा थंय. ते 2 दिनारान तुमकां सामकें बेस्ट. हे पळय हे आमच्या भुरग्यांचे किंडर जॉय कोणाक लायक आसा सांगा कमेंट्सान. आनी हे सगळें शॉपिंग करून पावलो घरा कडेन, न्हावलो आनी देवाक दिवो लावपाक घेतलो. दिवो लायलो, देवा कडेन मागलें सगळ्यांचें बरें जाल्यार पुरो. आनी गायज आयच्या खातीर इतलें. थँक्स फॉर वॉचिंग अँड सपोर्टिंग गायज.